मिक्सिंग जो चालू आसा वर्णापुरी टू हिराला मेरेन हो गेल्या वर्सा जावपा आसलो, पूण खंय तरी हे जे चेंबर तुमी पळयताले जे वयर रस्त्याचे वयर येयल्ले ते लास्ट टायम आमी रिपेर केल्ले आनी रिपेर करतकूच तेन्ना डार्मिकरण जावपा जाल्लें तेन्ना खंय तरी पावस पडलो आनी हॉट मिक्सिंगचो प्लांट बंद पडलो. मागीर त्याच्या मागीर तो जावंक पावोंक ना, पूण त्याच्या मागीर परत अंडरग्राउंड केबलिंग येयली, इलेक्ट्रिसिटी केबलिंग येयली, मागीर सिवरेज येयली, प्लस गॅस पायपलायन येयली. म्हणून आमदारान जितले बाबा सगळे एकूचदां करचे कित्याक मागीर मागीर फोडपाची गरज ना. खरेंच लोकांनी खूब त्रास काडलो आनी कळ सोंसलो. हांव लोकांकूय थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी इतली वर्सां रावले ते तांकांय त्रास जाले, गाडयांकूय त्रास जाले. पूण आमी हे जे करता जे वास्कोकारांक करता हे 50 वर्सां केन्ना जावंक नासलेले. हे तर एक पयलीं गोश्टी घडलेल्यो जाल्यार हे त्रास जावपाक नासले. आमदारान हे सगळे आता एक स्ट्रीम लायन करून हे सगळे गोष्टी केल्या आणि त्याच्या वयर आता हे डांबरीकरण जातले. म्हणजे लोकांनी धन्यवाद म्हणटा आणि तसे आमदाराकूय धन्यवाद म्हणटा. त्यांनी बेगीनच्या बेगीन हे पावसान जितले वास्कोन रस्ते आहात ते बेगीनच्या बेगीन तारींग करचे आणि एक बरे रस्ते दिवचे इतलें सांगता. मी शक्यत लास्ट 2 महिने पळयत आसा आख्खे वास्कोन खंय ना खंय खणलेले आसा, काम चालूच आसा. आमी सतत पळयत आसा की खंय तरी डेव्हलपमेंट समज जाता म्हणजे खंय तरी काम चालू आसा. हांगा लोकांक सुद्दां मातसो त्रास जाल्लो आसा. खंय तरी रोड इनकन्विनियंट जाला कित्याक रोड डायवर्जन जाताले परते कशें जेन्ना हॉटमिक्स समज केलो जाल्यार परते पायपलायन खणपाक लागून परतो रस्तो खणटा आनी परतो हॉटमिक्स करता. हो रुटीन चालू आसलेलो. म्हणजे आतां म्हाका दिसता सगळे डिपार्टमेंटान आनी आमच्या आमदारांनी ठरयलां की पयले बारीक बारीक ती कामां आहा ती करपाची, जी पायपलायन आहा ती घालपाची, सिवेज पायपलायन चेंज केलेली आहा, केबलिंग घातलेलें आसा, अशी खुबशी विविध कामां जी अंडरग्राउंड खणलेल्या ती कामां केलेली आहा. ताका लागून डिले जाल्लेले आसा. आतां हॉटमिक्स चालू जाल्लो लोकांनी इतलो कळ सोंसलेलो आसा. म्हाका दिसता वर्णापुरी टू सकयल आमच्या तानी हॉटेल मेरेन हांगा फूल हॉटमिक्स जावपाचो. आनी ह्या रोडाचेर जी कामां आहा, जी मेन होल म्हण, सिवेजीची पायपलायन म्हण, इलेक्ट्रिसिटीची पायपलायन म्हण आनी कसली पायपलायन आसा पळय ती सगळीची दुरुस्ती केल्ली आसा. आनी जो हॉटमिक्स जो जालो पळय तो कायम उरतलो. म्हणजे आनी बारीक बारीक कामां परतो फोडचो पडचो ना असली कामां केल्ली आसा. ही हांगाच न्हू जाल्यार वास्को सिटीन सुद्दां पळयता काम चालू आसा. तुमच्या माध्यमातून एकूच विनंती करता, लोकांक मेसेज पावयता की हो जो कोणाक वास्कोन समज त्रास जाता जाल्यार आनीक 15 ते 20 दीस सोंसचो, कित्याक ही कामां सगळी सुरूच जातली. ही जी कामां 15-20 समज सोडले न्हू फुडली म्हाका दिसता 5 वर्सां आमकां कांय त्रास जावचो ना अशी वास्कोन कामां जावपाची. हांव देव बरें करूं. Being the councillor from Mangor, I appreciate what the MLA has done. हो रस्तो खूप टायम जाल्लो करपाचो आसलो पूण काय कारणां लागून उरलेलो. सुवेजाचे काम आसले, उदकाचो एक न्यू पायपलायन घातला आतां आनी इलेक्ट्रिकलूय काम चालू आसलें. ते सगळें काम काबार करूनच आतां हो डांबर घायला. एक रिक्वेस्ट आहा लोकांक परतून रोड कटिंग परमिशन मागना. कित्याक कितें जाता रस्तो कातरल्यार लोकांक त्रास जाता. आमकांच सगळे जो यूज करता पळय तांकां त्रास जाता. इंटरनल रोड जाय मागनांतले तिवूय फायल तेणें घातला म्हणलें तेणें. सो वन्स दॅट ऑल्सो हॅपन्स वील बी इवन मोर हॅपी. सगळ्यात पयलीं बाब दाजी साळकाराक आमदाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितल्याशी वर्सांनी आमकां एक बरो डायनॅमीक आमदार असो मेळ्ळो. म्हणजे कितें आहा तेचें अशें तो बेश्टे भाशणां दिना, पांय फोड मारता तें उदीक काडटा अशें तेणी करून दाखयलां आनी तेणी प्रूव केला. हो रस्तो थोडे दीस त्रास जाले जावं थोडे त्रास सहन करपाक जाय तरच बरें मेळटलें. इतलेंच न्हू तेची कामां आतां जवळ जवळ वास्कोन 500 काय 600 कोटीचे प्रोजेक्ट आमकां ते बरोवंक सुद्दां कळचे ना. इतले व्हडले प्रोजेक्ट आनी आतां अशें लेटस्ट वास्को कदंबा बस स्टॉप इतलो बरो जातलो आनी वास्कोन इतली गेम चेंज जातली, इतलें बरें जातलें. काही लोक ऑपोजिशन बसते बॉब मारता. पयलीं बॉब मारची न्हू, पयलीं पळोवचें काम पळोवचें. तेचो कदंबा बस स्टॉप हाडला तो पळोवपाचो, प्रोजेक्ट पळोवपाचो. ओपोज करूंक जाय म्हणून ओपोज करूं नाका. पयलीं स्टडी करा मागीर ओपोज करा. हांकां अर्दे कच्चे लोक हे हांकां ज्ञान नासलेले लोक वगीच ओपोज करूं नाका. दाजीन जी कामां केला पळय हांव जवळ 40 वर्सां पळयता. 40 वर्सां पयलो आमदार पळयला. धडकेबाज आमदार. केन्नाय का फोन मारलो फोन मारता फोन घेता. कामाचो एकदम सपाटो लायिल्लो आहा. ताका आतांच पळय 250-300 लोक गरमी कितली आहा. ह्या गरमेन सुद्दां 250-300 लोक येता हांगा तेचें फंक्शन एटेंड करता. त्या बद्दल हांव दाजी बाबाक म्हणटा तुजें देव बरें करूं. आनी फुडल्या तूं आमदार जातलो फुडल्या टायम हें हांवें सांगपाची गरज ना. ही काळ्या दगड्या वयली रेश. पण देव दामोदरा कडेन मागता तुमच्या सगळ्या तर्फे आनी म्हाज्या तर्फे तुका बेगिनता बेगीन आमदार जालो काय रोखडोच सगळ्यात पयली शपथविधी मंत्र्याची तुजी जावची, इतली कॅबिनेट मिनिस्टर जावचो इतलेंच सांगून हांव
दाजी सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. 1 2 3 व्हेरी गुड. टू हैराला टक्कर जे जंक्शन आसा तो रोड खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो. लास्ट पावसान आमी पळयलें की हांगा आमी जी सिवरेज हें आशिल्ली रेस केली आनी जेन्ना आमी हॉटमिक्स घालपा आशिल्ले तेन्नाच पावस सुरू जालो. आमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की पावस हे लास्ट टायम बेगीन आयिल्लो आनी त्या खातीर आमचे ते उरले. काळांतरान आमकां सगळ्या कडेन अंडरग्रावंड केबलिंग आसा आनी मांगरानूय अंडरग्रावंड केबलिंग पावचें हाज्या खातीर आमची हें सँक्शन जाल्लें. सो आमी चिंतलें की एकदां हॉटमिक्स घालो जाल्यार आमकां परत एकदां तो रस्तो फोडून अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक मेळपाना. आनी सपोज 3 वर्सां गेली जाल्यार मांगोरचे हे सगळे लोक म्हणजे मांगोरचेच न्ही, मेस्तावडे, बेलाबाय, उरुले हे सगळ्यांक अंडरग्रावंड केबलिंगा कडून वंचीत रावचे पडटले. सो सगळ्यांचो विचार करून म्हणजे आनी 3 वर्सां न रावता आमी आनी थोडो टायम त्रास काडया. आनी आज तुमी पळयलें की अंडरग्रावंड केबलिंग पसून काबार जालें, उदकाची पायपलायन पसून नवी लय केल्ली आसा आनी हे सगळे करतकूच आमी हो हॉटमिक्सिंग करता. हो हॉटमिक्सिंग जातकूच म्हाका दिसता मेजर प्रॉब्लेम जे हांगा आशिल्ले म्हणजे सिवरेज चेंबर्स बी वयर आसून तो सेटल जातलो. आनी बऱ्यापैकी म्हणजे हो हांव सगळ्या लोकांचे हांव क्षमा मागता की तांकां थोडो टायम लागलो पूण ताका उपाय नाशिल्लो. आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग मंगूर ह्या सगळ्या भागांनी हाडपाक जाय आशिल्लेच, त्या बद्दल दुबाव नाशिल्लो. पूण आनी 3 वर्सां रावपाचें कोणाकूच म्हणजे म्हाका तरी पासियन्स नाशिल्लें. त्या खातीर थोडो टायम आमी रावले आनी आज म्हाका दिसता हो रस्तो जाता, खूब सुंदर रस्तो जातलो. हॉटमिक्साचें काम आयच्यान सुरू जातलां आनी एक 4 दिसां भितर टोटल रस्तो हो हॉटमिक्स जातलो आनी एक मांगूरकारांक जे हो रस्तो यूज करता तांकां सगळ्यांक बरो रिलीफ मेळटलो.